नमस्कार, सुप्रभात, गुड मॉर्निंग गोवात. सुयश गावणेकाराचो येवकार. खबरो विस्तारान. आरजीक वाळपय उपजिल्लोधिकाऱ्याचो धपको. टुगेदर फॉर म्हादय मुवमेंटाच्या नांवान सत्तरींत कांयच करूंक मेळचें ना म्हूण जमावबंदी कलम 144 लागू. सत्तरींत आरजीवाल्यांक ह्या मुवमेंटाच्या नांवा सकयल फुडले 60 दीस प्रोटेस्ट करूंक मेळचो ना. पदयात्रा वा खंयचेच पद्दतीन मिरवणूक काडूंक मेळची ना, एकठांय येवंक मेळचें ना म्हूण उपजिल्लोधिकाऱ्यान ऑर्द जारी केल्या. आरजीचे म्हादय जलयात्रेक उपजिल्लोधिकाऱ्याचे रेड सिग्नल. फुडले 60 दीस टुगेदर फॉर म्हादय मुवमेंटाच्या नांवान सत्तरींत कांयच करूंक मेळचें ना म्हूण स्पश्ट करून जमावबंदी कलम 144 लागू केला. आरजीन सत्तरींत 9 दिसांची जलयात्रा दवरिल्ली. जलयात्रेचे उक्तावणाकूच ठाण्या परवानगेच्या नांवान फ्लायिंग स्क्वॉडान तांकां आडयले. एका फाटोफाट सगळ्योच पंचायती जलयात्रे आड वाळपय उपजिल्लोधिकाऱ्या कडेन पावल्यो. कायदो सुवेवस्थेचो इश्यू म्हूण रजांव दिवन उपजिल्लोधिकाऱ्यान आरजीवाल्यांच्या म्हादय मुवमेंटाक सत्तरींत 2 म्हयन्यां खातीर बंदी घाल्या. ह्या 2 म्हयन्यांत टुगेदर फॉर म्हादय मुवमेंटाच्या नांवान कसलोच प्रोटेस्ट करूंक मेळचो ना, पदयात्रा मिरवणूक काडूंक मेळची ना, एकठांय येवंक मेळचें ना म्हूण उपजिल्लोधिकाऱ्यान ऑर्दीत स्पश्ट केला. कायदो मोडीत जाल्यार एक्शनीची शिटकावणी. सत्तरी म्हणल्यार दुसरो देश न्ही. आयज आमदारांक सत्तरींत येवपाक आडयतात, फाल्यां विधानसभेंत आडयतले म्हूण आमदार विरेश बोरकार उलयलो. तुमी भिवपाची गरज ना म्हणटा फक्त तोंडान, पण तुमी भियल्ले आसा. आमची एक बारीकशी पार्टी, ऑलमोस्ट 10% 10% वोट शेअर आसलेली पार्टी, आनी हे बारीकशे पार्टीक तुमी भियल्ले आसा, बारीकशी रिजनल फोर्साक भियल्ले आसा. आमचो जो मेन हेतू आसा तो म्हणजे अवेरनस करपाचो, तो म्हणजे लोकां मेरेन पावोवपाचो. आनी हें सत्तरी म्हणजे एक सेपरेट खंयचो रिजन न्हू, सेपरेट एक डिस्ट्रिक्ट आसत, बट एक सत्तरी म्हटल्यार एक डिफरंट कंट्री न्हू, थंय कोणूय वचपाक शकता. आयज आमदाराकूच हाडयता, फाल्यां तशें आसलें जाल्यार फाल्यां विधानसभेन म्हाका वचपाचें आडोवंक शकता. विधानसभेन तूं येवच नाका, तूं बंद विधानसभेन, तुमी एक कितें काडटा आनी तुमी बंद करता. ही डेमोक्रेसी. आयज तुमी सत्तरीन वचपाक आमदाराक आडोवंक शकता जाल्यार फाल्यां तुमी हांगा विधानसभेन वचपाक आडयतले. तुमी म्हणटले विधानसभेन येवकूच ना, लास्ट विधानसभेन तुमी म्हाका काडून उडयलो. आयज ना फाल्यां आमी पदयात्रा करतले, आरजी फुडारी मनोज उलयलो. इतलें सांगता की पदयात्रा चालू जातली आनी पदयात्रा कंप्लीटूय जातली, इतलें मात तुमकां. आनी सत्तरी म्हणजे सगळे ऑल ओवर गोवा. सत्तरी म्हणजे कितें पाकिस्तान न्हू, बांगलादेश न्हू. जर आसा जाल्यार खंयच्या एमएलएन ना जाल्यार आनी कोणें डिक्लेअर करचें. सो आमी सत्तरी न्हू, आमी गोंयच्या प्रत्येक भागान पावतले. आतां कंटिन्यू खंयच्यान करपाचें, कितें करपाचें तेजेर अजून आमी डिस्कशन जावंक ना. सो सगळे लिगल टर्म्स, सगळे लिगल एडवायस घेवन, ओपिनियन घेवन आमी डिसायड करतले की खंयच्यान चलपाक जाय आनी कितें करपाक जाय. Bureau report, Prudent. गोंयांत वाडटे एक्सिडेंट कंट्रोल करूंक डीजीपीन घेतिल्ले बसके उपरांत पुलीस यंत्रणा झुजां पावड्यार कामाक लागली. म्हापसा सब डिव्हिजनांत पुलीस सेंटिनला फाटोफाट वास्को आनी केपें पुलिशेन एक्सिडेंट प्रोन झोनाचें इन्स्पेक्शन केलें. वास्को पुलिसेन सिव्हील ड्रेसांत रावन कायदो मोडटल्यांचेर कारवाय सुरू केल्या. सुरवातीकच 24 केशी बूक, 17,500 तालांव. कोण ट्रॅफिक पुलिसाक पळोवन वाटेरूच यू टर्न मारता, कोण वाटेर रावन हेल्मेट घालता, हेल्मेटाचे क्लिप लांबकळटा, उपाय ना तो पुलीस वचसर पयसुल्ल्यान वाट पळयता. असले प्रकार आतां बंद. वाडट्या एक्सिडेंटांचेर उपाय काडूंक, ट्रॅफिक बेशिस्त कंट्रोल करूंक आतां पुलीस सिव्हिलांत रस्त्यार देंवल्यात. म्हापशा पुलिसेन सिव्हील ड्रेसान पुलीस सेंटिनल सुरू केलें. मोटर व्हेकल नेम मोडटल्यांचे फोटो व्हिडियो काडून तालांव. म्हापशा फाटोफाट वास्कोय पुलिसांची सिव्हील ड्रेसान ट्रॅफिक व्हायोलेशन ड्रायव्ह सुरू. पयल्याच दिसा 24 केशी. वास्को पुलिसांनी इमिजिएटली कालच्यान एक स्पेशल ड्रायव्ह चालू केल्लो आसा आनी मोर्मुगांवचे डीवायएसपी सलीम शेख आनी वास्कोचो पीआय कपिल नायक बाकीचे स्टाफांक घेवन प्रत्यक्ष काल तांच्यांनी वेगळे वेगळे एक्सिडंट्स हॉटस्पॉट्स जे आसा वास्कोच्या वाठारांत जितले कडेन हाजे पयलीं फेटल एक्सिडंट जाला जावं मायनर मेजर एक्सिडंट जाला ते सगळे जाग्यार वचून तांच्यांनी एक स्पेशल रावंड अप घेतलें, डिस्कशन केलें की प्रिवेंटीव मेजर्स कशे घेवचे, फुडें एक्सिडंट जावंक जायना हाजेर कितें पावलां उखलचीं हांचें डिस्कशन जाल्लें आसा. तशेंच आयज वास्को जे पुलीस आसा तांच्यांनी प्लेन सिव्हील क्लोथ्सान कपड्यांनी वेगळे वेगळे जंक्शनांचेर तांच्यांनी लोकांक जे ट्रॅफिक व्हायोलेशन करताले, कोणाचे हेल्मेट घालनासतना भोंवताले, अशें करून एक 24 व्हायोलेशनां तांच्यांनी आयज रजिस्टर केल्ली आसा आनी खंय तरी 17,500 रुपया इन फायन्स तांच्यांनी कलेक्ट केल्ले आसा. आनी पी I जो वास्कोचो पी I Kapil Naik हांचें म्हणणें आसा की हो ड्रायव्ह कंटिन्यू जातलो. तांच्यांनी लोकांक एक वॉर्निंग दिल्या की लोकांनी गाडी सिस्टमॅटीक चलोवची, कित्याक वास्को पुलीस हो ड्रायव्ह कंटिन्यू करतले. ते वटेन केपें पुलिसांनी एक्सिडंट प्रोन झोनांचें इन्स्पेक्शन केलें. जंक्शनार आसा मोस्टली काल जे पी I तेणी जे एक्सिडंट आसा तेजें इन्स्पेक्शन केलें, जे सेफ्टी मेजर्स घेवपा जाय, स्पीड ब्रेकर जावं रॉकर्स ज्या जाग्यार गरज आसा तेणी ती पाहणी केली. 4 अशी तेणी मेन म्हणल्यार हें केलें आसा. एक तियामा जे चर्च आसा ते पर्पेच्युअल हायस्कूल आसा थंय एक तेच्या, तशेंच तियामा जंक्शन, मागीर बोरीमळ जंक्शन आनी चवथी म्हणल्यार सेबी कॉर्नर जे काराळी आसा ते 4 जाग्यार तेणी एक्सिडंट प्रूफ झोन म्हणून तेजेर सेफ्टी मेजर्स घेवपा जाय म्हणून तेणी एक स्टेप घेतलेले आसा. येरादारी मंत्री म्हणटा येरादारी वेवस्थीत मेकळी जावची म्हूण रस्ते रुंद केले. रस्ते रुंद तितले लोकांची बेशिस्त वाडल्या. एकूच माझी विनंती, आता ब्रिज जाली, रुंदीकरण जालें रस्त्याचे, लोक जाता तशे स्पीड मारता आनी मागीर एक्सिडेंट जाता. डेली एक डेथ, म्हणजे डेली एक कोण तरी मरता. It is very bad. लोकां कडेन विनंती, माझी कडकडी विनंती, please. Bureau report, Prudent. Dabolim grade separator ते वेर्णा जंक्शन मेरेन फ्लायओव्हर, इलेक्ट्रीक बसी, बस स्टॉपांचें आधुनिकीकरण अशे विशय घेवन दाबोळेचो आमदार मंत्री माविन सोमारा दिल्ली चल्लो. केंद्रीय हायवे येरादारी मंत्री गडकरीचो अपॉयंटमेंट घेतला. फ्लायओव्हर खंय 650 कोटींचो. आसय डोंगरे रस्त्याचें हॉट मिक्सिंग करूंक गेल्ले कडेन माविन मिडिया कडेन उलयलो. सोमारा नितीन गडकरीजी मेळटलो. आनी एक फ्लायओव्हर येता जे हांवें सांगिल्लें आतां ते 650 कोटी रुपयाचे, from grade separator Dabolim right up till Verna junction. तेणें म्हाका सोमारा अपॉयंटमेंट दिला. हांव फॉलोअप करीत आसा. इलेक्ट्रिकल बसीस आनी हाडपाची म्हाजी प्रयत्न आसा. कित्याक बसीस रस्त्याचेर उणें जावपाक लागला, प्रायवेट सेक्टर कोण येवपाक रेडी ना, ती सुद्दां वेवस्था करपा खातीर हो अपॉयंटमेंट घेतलेलो आसा. बस स्टँड सगळे सारके करपाक कसले परिस्थिती आसा तुमकां खबर आसतली. सगळे बस स्टँड मॉडर्नायज करपाक, इन्क्लुडींग वास्को बस स्टँड, तेय हांवें ते कडेन अपॉयंटमेंट घेतला. आमी सगळे कागजात घेवन, सगळे डॉक्युमेंट्स घेवन, सगळे ऑफिसरांक घेवन मंडे मिटींग दवरलेली आसा. सो आमी वेवस्थीत सगळें काम करीत आसता, बरे प्रमाणान काम करीत आसा. पूण थोड्यां कडेन पळोवपा जायना, कित्याक कितें उलयता हांव नको ते पिशे जातले काय म्हूण 5 वर्सां काबार जाता म्हणल्यार. पूण खात्रीन हांव एक सांगपाक सोदतां, 5 वर्सां जाता म्हणल्यार तुमीच तुमकांच अनुभव आसपाना कितली कामां आनी दाबोली कशें आसतलें तें हांव जाणा. दाबोले आसतले आनी मान्य आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत काम करता तशें आख्खे गोंय फुललेलें आसतलें. हांव एकटोच काम करना, म्हजे कॅबिनेट कलिगूय बरें काम करता. हेजें फळ गोंयकारांक मेळटलें आनी बरे प्रमाणान मेळटलें. ऑपरेशन्स आनी मॅनेजमेंट कबलाती प्रमाण आगवाद किल्ल्यावेल्या संग्रहालयाच्या रिसेप्शन ब्लॉकार खावपा पिवपाची वेवस्था खंय करूं येता. संग्रहालयाच्या वाठारांतल्या वादग्रस्त बार्राचो ऑपरेटर वॉटरफ्रंट एक्सपिरियन्सीसाच्या संचालकाचो दावो. ते भायर फूड कोर्ट आनी फूड अँड बेवरेजीस आउटलेटाची खंय मान्यताय आसा. टुरिझम मंत्री म्हणटा विशय सोंपलो, बार्र बंद, मात कायमचें काय तात्पुरतें कोणूच तोंड उगडना. आगवाद किल्ल्यावेल्या संग्रहालयाच्या वाठारांतले वादग्रस्त बार स्वातंत्र्य सैनिकांनी बोवाळ सुरू केल्या उपरांत सध्या तरी बंद. मात तो प्रकल्प चलोवपी वॉटरफ्रंट एक्सपिरियन्साचो संचालक म्हणटा ते प्रमाण ऑपरेशन्स आनी मॅनेजमेंट कबलाती प्रमाण संग्रहालयाच्या रिसेप्शन ब्लॉकार खावपाची पिवपाची वेवस्था करूं येता. फूड कोर्ट आनी फूड अँड बेवरेजीस आउटलेटाची मान्यताय आसा. ट्युरिस्टांची यो वच वाडटली जाल्यार अशी सर्वीस जाय. अंतरराष्ट्रीय पर्यटक हाडटलो जाल्यार ही गजाल जाय. प्रकल्प बरे भशेन चलयतले जाल्यार येणावळ येवंक जाय. इतलें सगळें करतना सुटके झुजारी आनी तांच्या हुतात्म्याचो पुराय मान राखपाचो खंय यत्न केला. किल्ल्याच्या आनी कैद्याच्या वाठारांतलें पावित्र्य खंय राखलां. पर्यटन मंत्री म्हणटा विशय सोंपलो. बार्र बंद केल्ल्यान सुटके झुजारी नागेश करमुलीचो पूत रामदास करमुलीन येवकार दिला. मात लायसन्स कोणें दिलें ताची खंय चवकशी जावंकूच जाय. कांय लोकां खातीर ती फकत चिऱ्याची आनी सिमेंटाची वस्त, कांय लोकां खातीर फकत बंदखण. पण जांकां भावार्थ आसा, जांकां त्या जाग्याचें म्हत्व खबर आसा, तांच्या खातीर तो जागो एका देवळा परस कमी पवित्र न्हय. आनी आमी इतलेय पाड पडूंक नात की देवळांनी बार्रां उगडटले. बंद केलें हें जर खरें आसत खूब बरें जालें. सुबुद्धी सुचली, मातशी उसरां सुचली तरी पूण बरें आसा. हाज्या फुडें असल्यो चुको जावच्यो न्हय इतलेंच मागता. आनी आनी एक मागता की ह्या गजालीचेर हें सोऱ्याचें बार्र उगडपाचें जाणा निर्णय घेतलो, ह्या गजालीची चवकशी जावपाक जाय. जाणें कोणें तें घेतलां ताजेर कारवाय जावपाक जाय. सुटके झुजाऱ्यांनी आवाज काडल्या उपरांत किल्ल्यावेलें वादग्रस्त बार बंद केलें खरें, मात तें कायमचें काय तात्पुरतें ताचेर कोणूच उलोवंक तयार ना. प्रुडंटा खातीर महेश घाडी, श्यामसुंदर फट्टे आनी नवसराज साळगांवकर. बीजेपी कडच्यान प्रवेशा विशीं प्रस्ताव आयल्यार निश्चित विचार करतलो, मात अजून मेरेन तरी तसो प्रस्ताव आयिल्लो ना म्हूण आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकार प्रुडंटा कडेन उलयला. आपूण वर्ज जाल्लो ना आनी दुसऱ्या पक्षांकय वचूं ना म्हूण पार्सेकारान स्पश्ट केलां. पार्सेकार बीजेपीत आयल्यार पक्ष घटमूट जातलो म्हूण बीजेपीचो प्रदेश अध्यक्ष तानावडे आनी मांद्रेचो आदलो आमदार सोपटे उलयल्ले. शिता आनी मीठ कित्याक असो प्रस्ताव म्हजे कडेन काय आयिल्लो न्ही. प्रस्ताव आयलो जाल्यार हांव विचार करतलोच. समाजाची नाडी जी आसा, मतदाराची नाडी, ती तांकां बऱ्या पद्दतीन कळटा आनी त्यामुळे निर्णय जो कितें जातलो तो जाता. पयलीं इतले फुडलें कित्याक आमी चिंततले, पयलीं ह्यो गोश्टी ज्यो तुमी आयकतात गेले 2 दीस 3 दीस, जी गजाल म्हज्या कानार येवंक ना अजून, जर हो विशय खंय तरी चर्चेक आयिल्लो आसा जाल्यार कोणें तरी चर्चा ती सुरू केल्ली आसा, मागीर सुरू केल्ली चर्चा पूर्ण करची, कांय हें ना. हांव वर्ज निश्चित ना आनी हांव खंयच्या दुसऱ्या पक्षानूय गेल्लो ना किंवा वचपाची म्हजी मानसीक तयारीय ना. घेवं एक बारीकसो ब्रेक, पळयत रावात प्रुडंट. रस्त्या कडेक चालू आशिल्लें बेकायदेशीर लँड फिलिंग बांदकामाचेर सरकाराची बडी. सरकाराचे सर्कुलर काडून जिल्लोधिकारी, उपजिल्लोधिकारी, मामलेदार आनी फ्लायिंग स्क्वॉडांक 48 वरां भितर कारवाय करून एक्शन घेवची म्हूण ऑर्डर. तशेंच सुवात आशिल्ली तशी करूंक लावपाची. रस्तो रुंदीकरण सुवातेंत खंय असले बेकायदेशीर प्रकार चड वाडल्यात. हरमला दर्यादेगेर फॉरेनरांचो कार्निवाल सुरू जावच्या आदींच पुलिसांनी बंद उडयलो. फॉरेनरांनी कार्निवालाची सगळी तयारी केल्ली, डेकोरेशन केल्लें, रुपडीं घालून फॉरेनर नाचपाचे तयारेंत आशिल्ले. पुलिसांनी कायदो सुवेवस्थेच्या नांवान कार्निवाल सुरू करूंकूच दिलो ना. फाटलीं 20 वर्सां जालीं खंय ते कार्निवाल करतात. कार्निवालाक म्हणून आयिल्ले पुलिसाच्या कारभाराचेर बेजार. All because he's been doing this for 20 years. Arambol over the last 20 years, because of the carnival, has been the gravitational force of the spirit of the creative forces of Arambol. Zuzu is the man behind this carnival, and it's been happening for 20 years. For some reason, it was stopped this year. And for them reasons, we're not sure why it was stopped, but our brother Zuzu has been taken away. I'm sure he's going to be back later on. And I don't think we've broken any laws, but let's see what happens. But the carnival, the Arambol art of carnival has been held by Zuzu for over 20 years and has been the backbone of a lot of good spirit in this community. And a lot of people, locals and foreigners, and people from all around the world love Zuzu. So, free Zuzu. People are sad. Coming here, we came a lot of friends just to enjoy the carnival, but there are no carnivals. I wonder where it goes now. It doesn't cost anyone anything. It's good for all the people having business here, for the Arambolians, and for the whole Goa. सगळेच टुरिस्ट गोंयांक मजेक येतात अशें ना. कांय जाण झाडां पेडां, सैम, गांवचें दायज शिकूंक येतात. अशा लोकांक पुस्तकाचो आदार मेळचो म्हणून पुस्तक बरयता. राज्यपाल पर्यां गेल्ले कडेन उलयलो. राज्यपालाची गोवा सैमीक दायज यात्रा 70 पावली. यात्रे वरवीं तो गोंयच्या झाडां पेटांचेर खंय लिखाण करतलो. फुडलें पुस्तक खंय गोंयच्या जुव्यांचेर. First time in India, our Grama Samparka Yatra, almost we touched 461 villages. This achievement is appreciated by everyone. After that, we have started This heritage tour. Saimik Dais. Saimik Dais. That is Saimik Dais. Yeah. Saimik Dais. Natural heritage. So we have already identified 41 trees. We are visiting that, and we are going to publish it by way of a book and spread all over India and outside. So it will help the tourism also. And those people who are nowadays, the trend in the world is that not only people are going for enjoyment alone, but studying certain things. Certain people are interested in trees, that forest areas and other things. Certain people are interested in rivers, islands. So all these things, 4 or 5, Raj Bhavan will, after this, we are going to focus on our islands, very beautiful islands. नव्या कोंकणी लेखकांक उर्बा दिवंक राजभवन खंय 25 नवी कोंकणी पुस्तकां छापून हाडपाक अनुदान दितले. We are going to sponsor new writers in our Konkani language. And they are, if they are not published any book, that they are talented, that our pundits in that language, they will decide their books, and if their proposal is there, we will bear their expense, and we will give remuneration also to them. In that way, 25 Konkani language books we are going to sponsor. That also today or tomorrow our Raj Bhavan will announce. Prudenta खातीर Kalpesh Gawas. Morjim food and cultural फेस्टिवलाक प्रतिसाद पळोवन फुडल्या वर्सा हो महोत्सव मांद्र्यांत जातलो म्हूण पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन जाहीर केला. इतलीं वर्सां हो महोत्सव पणजे जातालो, पयलेच खेप पणजे भायर शिफ्ट केला. हरमल दर्यावेळेर एप्रिलांत रापणकाराचें फेस्त जातलें म्हूण रोहनान मोरजे फेस्टिवलाक उलयतना घोशणाय केली. आमी आज सगळे जे हांगा आयल्या ते जिताच्या मोगान आयलेच, पूण आज एक फ्लेवर तुम्ही सगळ्यांनी मांद्रेकारांनी तयार करून दिलो, which adds to the whole kitty of making this food and cultural festival a huge success. So सगळे पेडणे भावांक आनी भयणींक पयले म्हजो मनांतल्यान काळजांतल्यान तुमकां thank you म्हणटा की तुमच्या सपोर्टान हो आज फूड एंड कल्चरल फेस्टिवल एक बरो सक्सेस जालो. एक कार्निवल हांगा येवचो आनी ताच्या खातीर ताणें कार्निवल जेन्ना ऑर्गनायज केलो आपल्या कडेन, we have also supported him. आनी आज जशें कार्निवल सोंपता तशेंच 3 दिसाची आमची आज फूड एंड कल्चरल फेस्टिवल सोंपता. फाल्यांच्यान लँड सिजन स्टार्ट जाता. जिताचे मागण्यो खूब आसात, डेव्हलपमेंट जावपा जाय, हें जावपा जाय, आनी एकादी तो सारको आसा कित्याक मांद्रे मतदारसंघाक एकादी ती गरज आसा आनी आमचोय प्रयत्न आसा की जाता इतलो ताका हेल्प करप आनी मांद्रे मतदारसंघ एक बरो ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन करपाक ताका कितें हेल्प जाय ते ह्या फोरमांतल्यान डॉक्टर प्रमोद सावंताक घेवन ताका हांव प्रॉमीस करूंक शकता की कितें डेव्हलपमेंट ताका जाय from tourism point of view, we are here to support him. आयच्या दिसा तुमकां सगळ्यांक विवा कार्निवाल म्हणटा आसतना आज food and cultural festival last दीस आसतना ताजी एक मागणी आसा की एवरी इयर हे फूड एंड कल्चरल फेस्टिवल हांगाच आसचें. म्हाका दिसता मागणी योग्य आसा. ह्या वर्साची फुडल्या वर्सान तुमकां प्रॉमीस करूंक शकता की फुडल्या वर्साय मांद्रे मतदारसंघात फूड एंड कल्चरल फेस्टिवल जातली. आनी एक आमी समवेर अरावंड एप्रील रामपोणकाराचें फेस्त आसा, a tradition of our fishing community which is to be shown to the world. आनी ती रामपोणकाराचें फेस्त एकादी मोंद्रे मोरजी आनी मांद्रे दर्याच्या किनाऱ्याक खंय तरी अशें हरमळ जावं खंय ह्या जाग्यांचेर आमी we will come with that festival which will give everybody a chance to come and not only display their culture and tradition but also attract the world with the rich heritage that Goa has. ही आशिल्ली सकाळची अपडेट. परत रोखडेच मेळया. प्रुडंटाक फॉलो करात website, Twitter, app, Facebook, Tata Sky app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent. देव बरें करूं.